लोकसभा वेंचणुकेच्या दुसऱ्या आणि सगळ्यात व्हडल्या टप्प्याची वेंचणूक सध्या चालू आसा। 11 राज्यां आणि एका संघ प्रदेशाच्या 117 लोकसभा सीटां खातीर सकाळ सावन मतदान चल्लां। ह्या वेंचणुके उपरांत लोकसभेच्या 543 सीटांतल्या वट्ट 349 सीटांची वेंचणूक सोंपतली। 7व्या टप्प्याची वेंचणूक येता त्या बुधवारा जातली। 11 राज्यां आणि एका संघ प्रदेशा खातीर 6व्या टप्प्यातली लोकसभा वेंचणूक सुरू जाल्या। 117 मतदारसंघांनी 2076 उमेदवारांचो फुडार मतदार थारायतले। सकाळ सावन मतदान चल्लां ती राज्यां आणि संघ प्रदेश अशे आसाम, बिहार, छत्तीसगड, जम्मू आणि काश्मीर, झारखंड, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान, तमिळनाडू, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, पुडुचेरी। जयललिता, केंद्रीय अर्थमंत्री पी चिदंबरमाचो पूत कार्ती चिदंबरम, अभिनेतो महेश मांजरेकर, एक्टिविस्ट मेधा पाटकर, प्रिया दत्त, मिलिंद देवरा, मुलायम सिंग यादवाची सून डिंपल यादव, सलमान खुर्शीद, अमर सिंग, हेमा मालिनी, सुषमा स्वराज, मोहम्मद अझरुद्दीन अशे काही दिग्गज उमेदवार हे टप्प्यातले वेंचणुकेन आसात। बिरेस्तारचे मतदाना उपरांत 543 सीटांतले वट्ट 349 सुवातां खातीर वेंचणूक जातली। 7व्या टप्प्यातले मतदान 30 एप्रिलाक म्हणल्यार येता ते बुधवारा जातले। आंध्र प्रदेश, बिहार, गुजरात, जम्मू काश्मीर, पंजाब, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, दादरा नगर हवेली, दमण दीव ह्या राज्यां खातीर वेंचणूक जातली। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट। केंद्रीय पर्यावरण आणि राना मंत्रालयान पश्चिम घाटातल्या पर्यावरण संवेदनशील वाठाराचेर काडिल्ल्या अधिसुचोवणेच्या मसुद्याक गोंय सरकारान हरकत घेतल्या। अधिसुचोवणेत मायनिंग, थर्मल पॉवर प्लांट, इंडस्ट्री आणि असले कितलेशेच गजालीक बंदी घाल्या। मंत्री विरप्पा मोईलीक चीट बरोवन मुख्यमंत्री पर्रीकारान अधिसुचोवणेक हरकत घेतल्या। त्या चिटयेची कॉपी प्रुडंटाक मेळ्ळ्या। अधिसुचोवणी फाटी घेवची आणि राज्य सरकाराक विचारूनच निर्णय घेवचो म्हूण पर्रीकारान सांगला। 10 मार्च 2014 केंद्रीय पर्यावरण आणि राना मंत्रालयान पश्चिम घाटात येवपी गावांच्या नावांचो अधिसुचोवणेचो मसुदो जाहीर केल्लो। तातूंत केरळ सोडल्यार गुजरात, महाराष्ट्र, गोंय, कर्नाटक आणि तामिळनाडूतले गांव आसात। मंत्रालयान काडिल्ले अधिसुचोवणेत गोंयचे 99 गांव म्हणजे 1461 चौखण किलोमीटर जमीन पर्यावरण संवेदनशील वळेरेंत घाल्या। त्याचबरोबर कसलेच तरेचे मायनिंग, थर्मल पॉवर प्लांट, इंडस्ट्री आणि 20,000 चौखण मिटरावयले बिल्डिंगो बांदपाक मेळच्यो ना। अधिसुचोवणेच्या मसुद्यात आनीकूय कितल्योशोच अटी घाल्यात। मुख्यमंत्री पर्रीकारान ह्या अधिसुचोवणेक हरकत घेतल्या। ताणें केंद्रीय पर्यावरण आणि राना मंत्री विरप्पा मोईलीक 16 एप्रिलाक चीट बरयली। चिटयेत पर्रीकारान आर्ग्युमेंट घाल्यात ते अशे: पश्चिम घाटाचो पुराय रिपोर्ट मानून घेतल्यार गोंयचेर सगळ्यांत चड परिणाम। रिपोर्टाक लागून मायनिंगाचेर परिणाम, गोंयची अर्थवेवस्था हालतली। गोंयांत शारीकरण नेटान चल्लां, लोकांक जाग्याचो प्रश्न उप्रासतलो। सगळ्या राज्यांक समान निर्देश नाकात, परिस्थिती पळोवन निर्देश दिवचे। समाजीक आणि आर्थीक उदरगतीचेर गंभीर परिणाम, जमीन वापराचेर निर्बंध, लोकांक बरी दर्जेदार जीण दितले जाल्यार तडजोड करचीच पडटा। उदरगत फुकट मेळची ना, जाता तितले लुकसाण करून चड दिवपाचो यत्न जाय। पर्यावरण आणि उदरगतीचो ताळमेळ बसना। गोंय CRZ दायज सुवाती, दोंगुल्ले वयले वाठार आणि हेर राखीव वाठारांनी आडकलां। पश्चिम घाटाचो रिपोर्ट लागू केल्यार गोंयांत फकत 11% जमीन लोकांक वापराक उरतली। अधिसुचोवणेवरी निर्बंध घालतना केंद्रान राजकारण केला म्हणपाचो आरोपूय पर्रीकारान केला। केरळात आपलेच पार्टीचे सरकार आशिल्ल्यान पर्यावरण आणि राना मंत्रालयान केरळाक मातशे सदळ सोडले। अधिसुचोवणेंतल्यो गजाली खंयच्याच वटेन गोंयच्या बऱ्याच्यो नाशिल्ल्यान ते गोंय सरकाराक मान्य ना अशें मुख्यमंत्र्यान मोईलीक हे चिटयेंत स्पश्ट केलां। पर्यावरण मंत्रालयान काडिल्लो पश्चिम घाटाचे अधिसुचोवणेचो मसुदो फाटी घेवचो आणि राज्य सरकाराक विचारूनच नव्यान अभ्यास करून निर्णय घेवचो अशें मुख्यमंत्री पर्रीकारान म्हणलां। पर्रीकारान पर्यावरण आणि राना मंत्री विरप्पा मोईलीक हें पत्र बरयलां खरें, मात सध्या लोकसभेच्यो वेंचणुको चलतात। निर्णय नवे सरकारूच घेतले। फुडें सरकार कोणाचें आसतलें, जो कोण पर्यावरण आणि राना मंत्री आसतलो तोच थारायतलो। पूण मुख्यमंत्री पर्रीकारान अधिसुचोवणी गुंडाळपाचे दिशेन पावल मारलां खरें। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार। फाटले विधानसभा वेंचणुकेची आचारसंहिता लागू आसतना कितलेशेच खात्यांनी केल्ल्या कर्मचारी भरती प्रकरणात पुलिशेन FIR घालचे असे निर्देश सर्वसामान्य प्रशासन खात्यान सगळ्या खात्यांच्या मुखेल्यांक खासा परिपत्रका वरवीं दिल्यात। सरकारच्या ह्या निर्णयाक लागून गोरवां सांबाळ खाते, सहकार खाते, भलायकी खाते आणि हेर कितलेशेच खात्याचे अधिकारी त्रासात फुडें येतात। वेंचणूक आयोगान 24 डिसेंबर 2011 ह्या दिसा गोंय विधानसभा वेंचणुकेची घोषणा केल्ली। ताका लागून त्या दिसा सावन गोंयान वेंचणूक आचारसंहिता लागू जाल्ली। ही आचारसंहिता लागू जाली तेन्नाय वेगवेगळ्या सरकारी खात्यांनी व्हडा प्रमाणात कर्मचारी भरती केल्ली। ह्या कर्मचारी भरती प्रकरणाची चौकशी करून नव्या सरकारान ही भरती रद्द केल्ली।
आचारसंहिता लागू असताना कर्मचारी भरती केल्ल्यान आदले गोरवा सांबाळ मंत्री रवी नाईक आणि त्या खात्याचे आदले संचालक सिद्धिविनायक नायकाड ह्या आधीच एफआयआर नोंद केल्यात. हेर खात्याच्या अधिकाऱ्यावडूय एफआयआर नोंद करपाचो निर्णय सरकारान घेतला. 11 नोव्हेंबर 2011 ते 30 मार्च 2012 मदीं जाल्ल्या कर्मचारी भरती प्रकरणात एफआयआर करपाची सुचोवणी सर्वसामान्य प्रशासन खात्याच्या अवर सचिवान सगळ्या खात्याच्या संचालकांक केल्या. हे एफआयआर नोंद केल्या उपरांत बरेच खात्याचे संचालक आनी हेर अधिकारी त्रासान पडूं येता. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार. ऑनलायन बूक स्टोरांक लागून पुस्तकां विकपी दुकानाच्या धंद्याक हालीं बरोच मार बसला. ऑनलायन बूक स्टोरांचो खप मात दिसान दीस वाडत आसा. देशात सध्या फ्लिपकार्ट स्टोर फामाद. फ्लिपकार्टाचेर प्रत्येक मिनटाक 4 पुस्तकां वतात. मात दुकानाचो खप 25% देंवला. संवसारीक पुस्तक दिसा निमतान पळयात खासा रिपोर्ट. काळा प्रमाण पुस्तकां विकती घेवपाची तरा बदलल्या. पयलीं दुकानां आनी पुस्तक प्रदर्शनां ह्योच पुस्तकां घेवपाच्यो सुवाती आसताल्यो. आतां पुस्तकां ऑनलायन घेतात. हे प्रमाण बरेच वाडलां. ताका लागून दुकानांच्या धंद्याक मार बसला. ऑनलायन पुस्तकां घेतल्यार सवाय आनी आपल्या घरा बशिल्ले कडेन वा जाय त्या सुवातेर मेळटा म्हूण वाचतले पिळगेन दुकानांनी वचून पुस्तकां उस्तुपाचें बरेच कमी केलां. पुस्तकां घेतले जाल्यार फ्लिपकार्ट ऑनलायन स्टोर सामके फामाद. फ्लिपकार्टानूच दिल्ले आंकडे पळयल्यार फ्लिपकार्टाक प्रत्येक मिनटाक 4 पुस्तकां खपतात. म्हयन्याक सुमार 1.5 लाख पुस्तकां वतात. फ्लिपकार्टा सयत होम शॉप 18, अमेझॉन ह्या ऑनलायन स्टोराचेर पुस्तकां मेळटात. ऑनलायन स्टोरांक लागून दुकानांक बरोच फटको बसला. पणजे वर्षा बुक स्टॉलाच्या वामन भाटेक प्रुडंटान हाचेर विचारले. तो म्हणटा खप 25% पडला. ह्या वेबसायटी प्रमाणे आमचो मातसो सेल पडटा, कारण त्या वेबसायटीची इमिजिएट डिलिव्हरी जाता. वाचकांक जाय तेन्ना आपल्या आवडी प्रमाण पुस्तक मेळटा, जे बऱ्याच वेळा आमचे कडेन शक्य जायना. त्यामुळे आमच्या बिझनेसार एक 25% इफेक्ट जाल्लोच आसा. संवसारीक पुस्तक दिसा निमतान गोंयभर खासा कार्यावळी जाल्यो. पणजेच्या सेंट्रल लायब्ररीन गोंयच्या लेखकांच्यो पुस्तकां प्रदर्शनाक दवरिल्ली. आमच्या ह्या सेंट्रल लायब्ररीचो सुद्धा आयज वर्धापन दिन आसा आनी आमी त्या निमित्तान बूक एक्झिबिशन भरयला. 2013 आनी 2014 जी गोवन ऑथरांनी बूक पब्लीश केल्या ते बुक्स आमी थंय प्रदर्शनाक दवरल्या. पणजेच्या सरस्वती मंदिरान इनामां भेटोवपाचो सुवाळो दवरिल्लो. सुवाळ्याक लेखक दिलीप बोरकार मुखेल सोयरो आशिल्लो. अशें एक वय येता की त्या वयाचेर तुजे पूत बरोबर नासता, तुगेले घोव बरोबर नासतात, नात्र बरोबर नासतात आनी मनशा मदीं एक वेक्यूम, एक अशी वेक्यूम निर्माण जाता. तेन्ना प्रश्न पडटा आमी कितें करप. एक तर प्रश्न पडटा खंय तरी पुताक आनी सुनाक घरा कडेन नाका आसता जाणटेलो मनीस, खंय तरी मागीर ताका आश्रमांत धाडप आनी खंय धाडप असो प्रकार घडटा. आनी अशे वेळाचेर तुमचो एकूच सांगाती आसता, तो म्हळ्यार पुस्तकां. प्रुडंटा खातीर देवेंद्र गांवकार आनी सुशांत पळ. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.